दिसपट्टी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 5 तारीख 2024. ताणें आयकोतोच मार्कू आवयस्पोर 10 आनीक वोड 40 आनी 7. नाजरकार जेजू तेवशिल्ल्यान वेता म्हणून आयकोतोच बार्तोमेवस आयकोता, ताका खबर पावता आनीक बार्तोमेवसाक आयकोंक येता की जायते लोक थिंगासर क्रिस्ता विशीं उलयता आनी आयकोल्लें आसा की तो खेरीत भाशेचो आनीक तो मिलाग्री कोत्ता आनी तोच जावन आसा पळय तो कोणाकूच पोत्तून धाडिना आनीक कुड्ड्यांक पासून तो पळोवंक तांचे दोळे उक्ते करता. ताका लागून तो वर्त्या ताळ्यान बोबाट मारूंक लागलो आनीक जो काकलुतीन आसा पळय, काकलुतीन भरलोलो जेजू क्रिस्त, ताणें ताका म्हणलें, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कोर. आनी ताज्या काळजान एक नवी उमीद वा एक नवी आशा ताका आयली की पळय की हो पळय जो जेजू जायते हजारां लोकांक बरें करता तो म्हाकाय बरें करतलो आनी म्हाकाय पळोवंक जातलें. वय खरेंच म्हणटा पळय तेन्ना तूं आयकोता पळय तितून तुजो भावार्थ वाडटा आनीक देवाचें उतर आयकोन रोमकारा चिटीन आमी तें जाणाव 10 आनीक 17 बरयलें आहा. जेन्ना आमी पळय जेजू क्रिस्ता विशीं दुसऱ्यांक आमी ताजे विशीं सांगता पळय तेन्ना आमी आमच्या जिवितान एक भावार्थ आनी तांच्या जिवितांनी एक मिलाग घेवच्याक एक आमी तांच्या जिवितान भावार्थ वाडयता. नामान पळय एक वस्तू धाकटुलें चेडूं पळय ताणें इज्रायलाचें आसलेलें तें आनी नामानाच्या घरांत तें रावतालें आनीक ताका पळय कोडीचें दुयेंस जाल्लें. तें धाकटें चेडूं पळय तें गुलामान आसलेलें पळय तें ताका इज्रायलाच्या देवा विशीं आनीक एलिशा म्हणून देवाचो चाकोर आसा आनीक व्हरती मिलाग्र्यो देव करता म्हणून ताका ती खबर पावयता. आनी नामान पळय तो एक व्हरतो कमांडर आसलो सिरियन फौजेचो. तो ते धाकटे चेडवाचीं उतरां पळय ते गुलाम चेडवाचीं उतरां तो बेश्टीच वाऱ्यार उडयना पूण तें तो घेता आनीक ताजो भावार्थ इज्रायलाच्या देवाचेर दवरून तो सिरियासान इज्रायलाक वयता हो एलिशा कोण पळय तो पळोवंक आनी तो अशें करता म्हणून ताची ती कोडीचें दुयेंस तें आसलें पळय तें ताका पेखोवणी मेळटा आनी ताका बरी भलायकी मेवता. जेन्ना एक मनीस पळय ताका जायतेच मेळे ओतम्यांनी ताका सुटका मेवली पळय तितून जेजून ताका सुटका दिल्या उपरांत मार्कूचें शुभ वर्तमान अवेस्पर 5 आनीक 19 आनी 20 जेजू ताका अशें म्हणटा, तुज्या घरा आनी तुज्या लोकांशी वच आनी सर्वेस्परान तुजे खातीर केद्यो व्हडल्यो वस्तू केल्यो आनी कशी ताणें तुजी दया केली तें तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा खातीर केद्यो व्हडल्यो करण्यो केल्यो आनीक त्यो 10 नोगरांच्या मुल्कांत परगटूंक लागलो आनी सगळीं अजाप जातालीं. आनी त्याच भाशेन ती सामारिकार ती वस्तोरी पळय आसली पळय तियेन जेजू विशीं कशें तियेन गोवाय दिली आनीक आमी तें पळयता जुवांव अवेस्पर 4 आनीक 38 आनी 9. हांवें केलां तितलेंय ताणें म्हाका सांगलें अशी ती बायलेन गोवाय दिली. देखून त्या नोगरांतल्या पुश्कोल सामारिकारांनी ताचेर भावार दवरलो. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमचो आतां तुमकां एक जबाबदारी म्हणूंक जाता जी आसा पळय ती तुमी दुसऱ्यांक ताची गोवाय दिवंक जाय आनीक तुमी पळय जितलें पळय देवा कडल्यान बरें जें तुमकां मेवलां पळय तें तुमी तांकां वांटूंक जाय, तांकां सांगूंक जाय, कित्याक तें ताचे वरवीं तांच्या मनान भावार्थ वाडटलो. सर्वेस्परान तुका पवित्र आत्म्याची पदवी दिल्ली आसा आनीक तें जें देवाचें बरें आसा पळय तें सांगोंक, जियोंक आनी ताजी गोवाय कशी तुवें दुसऱ्यांक दिवंक. कित्याक धरून इतिहास अवेस्पर 1:8 अशें म्हणटा, आनी तुका पवित्र आत्म्याची शक्ती तुजेर देंवन येतली आनी तूं म्हजी गोवाय जातलें जेरुसलेमाक
आनी सगळ्या जुद्यान सामार्या आनीक ह्या संवसाराचे शिमेच्या मेरे पर्यंत नियाळ कर. पयलो जुवांव आवेस्पोर 1:1. जिविताच्या शब्दा विशीं हो आमचो संदेश. तो अरोंबाक थावन आसलो, ताका आमी आयकला आनी आमच्या दोळ्यांनी देखला. ताका आमी चडून पळयला, ताका आमी आमच्या हातांनी सांसपिला. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 60:8, 60:9 आनी सांजचें वाचप रोमकारांक बरयल्ली चीट आवेस्पोर 8 आनी 1 ते 21. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदां काल तुमचेर आसूं.